आयज खरीच एक उमेदीची अशी गोष्ट जेन्ना ही गोष्ट घडली आनी त्या टायमाचेर हांव स्वतांत हांव थंयसर घरा नाशिल्लें हांवें 4 दीस खंय तरी गेल्लें कारण म्हाका विठोबान रोखडोच फोन केलो की अशी अशी घटना घडलेली आसा पूण हांव खंय तरी नाशिल्लें 4 दीस खातीर भायर गेल्लें पूण आयज खरेंच उमेद जाता की आतां सगळ्या सरपंचान सांगलें आसा आमच्या सरांनी उलयल्लें आसा मळींनी उलयल्लें आसा पूण आमी पळयता की 99 सर निवडून आयले पूण तेजे पयलीं सुद्दां तेंचें कार्य चालू आशिल्लें 99 जेन्ना ते निवडून आयले तेन्ना तेणी खरें ते विकासाची गंगा आमच्या मडकय मतदारसंघात व्हांवयली ती आज पर्यंत व्हांवत आसा। तिका बरो माल लागलो मनोरथीक आनी सगळ्यांत चड माल तेच्या व्हडल्या पुताक लागलो। तेका जेन्ना उजो लागलो तेन्ना ती भितर उरली आनी तिका काडपाक लागून तेणें घरान भितर सरलो आनी तेका तें समजलें ना कित्याक दोगी जाण मातशे मानसीक हेणें कमी आसा सो तांकां कांय समजना त्याच उज्याच्या लोटान तेणें उडी मारली आनी आवयक आपले भायर काडली। तेजे नंतर आमचो स्थानीक पंच विठोबा गावडे हेणें तांकां म्हणजे ताका सांगलें की तेणें तांकां गोवा मेडिकल कॉलेजीन व्हेलें थंय एडमीट केली आनी तेजे नंतरचें जें काम आसा ते आमचे गांवचे बाब मयूर आसूं दिलीप दुर्गादास मागीर प्रदीप तो प्रदीप आमचो हेचो वारपटांतलो दामू हे सगल्यांनी मेळून बाब मिथिला कडेन गेले आनी तांकां सांगलें की तांकां आधार कोणाचोच ना सो हे तुमी आस्थापन उबें करून दिवचें। 2 फेब्रुवारी जेन्ना घराक तो लागलो तेन्ना दोगांच आशिल्लीं आई आनी एक तांचो भुरगो आनी तेन्ना पयल्याच फावट बाब राजेशान फोन केलो की अशें अशें जालां आनी तांकां इमिडिएट शिफ्ट करता तांकां काडलें कारण खुबश्या मिडियानूय तें कवर केल्लें 6 फेब्रुवारीक न्यूजूय आयल्या आनी अशा वेळार तांकां सगळ्यान पयलीं जो आमच्या मनान विचार आयलो की योग्य उपचार पयलीं जावपाक जाय। घराचो विशय फुडलो पूण योग्य उपचार जावपाक जाय त्या खातीर जशें राजेशान म्हटलें सगळ्या गांवच्या नागरिकांनी तांकां हातभार लायलो GMCन तांकां योग्य ट्रिटमेंट मेळपा खातीरूय आमच्या आमदाराचो प्रयत्न जालो आनी हें सगळें जाता आसतनाच एक मनान विचार आयलो सगळ्या गांवकारांच्या सहकार्यान की जेन्ना तांचो उपचार चालू आसा उपचार जाल्या उपरांत तांकां येवन घराक रावपाक जाय पूण घराची स्थिती तशी नाशिल्ली त्या खातीर बेगिनात बेगीन घर पयलींचें जें जण तें मोडून नवीन घर तांकां बांदून दिवपाचो एक ध्यास सगळ्याच्या सहकार्यान आज साकार जाला। The voice for Goy.